2022च्या निवडणुकीक हांवें राजीनामो दिवन भारतीय जनता पक्षांतसून भायर सरलो. त्या वेळार म्हाका तिकेट दिवंक ना इतक्याच केवळ क्षुद्र कारणाचेर न्हय तर तिकेट न दिवपाचें कारण कितें जाल्यार ताका विनेबिलिटी ना हें जेन्ना फुडें आयलें त्या वेळार म्हाका मातसो म्हजो इगो हांव थोडो इगोइस्टीक म्हाका कळटा. पूण विनेबिलिटी ना म्हणजे कितें कितली म्हजी ताकद आसा ही पळोवया म्हणून 17 दीस आसतना म्हाका निर्णय घेवचो पडला. म्हाका दुसऱ्या पक्षा कडल्यानय ऑफरी आसल्यो पूण भारतीय जनता पक्ष सोडून हांव दुसऱ्या पक्षांत गेलो ना. पूण भारतीय जनता पक्षानूय ना. पॉलिटिक्स इज नॉट माय ब्रेड अँड बटर. गोवा हेच म्हजें पंढरपूर, इथेच म्हजें पंढरपूर. म्हाका गोंय सोडून दुसऱ्या कडेन दुसरे कडेन वचपाची इच्छा ना. व्हडली पदां जरी आसली तरी हांव तें घेवपाक ना. भाजप तसोच आसा पूण भाजप चलयणारे हांकणारे जे आसात तातूंत तसो फरक आसा. तेची थोडीशी खंतय आसा.